मोगळासर पदवीदारा बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या आनी रचणारा हर एका वस्तूंक रचून जीव दिल्ल्या जिवंत दातारा अस्तित्वांत थडलेल्या सरस्परा देवा काळजांत हांव आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कुडीची मतीची आत्म्याची दादोसकाय दिलाय, देवी कुटाम दिलाय, भावार्थी लोक दिलाय, तुका वळखल्ली भावबणी भुरगीं दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोगळा बापा सगळो दीस तुज्या पांया दळा बसून तुका वळखल्ल्या भावबणी भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक, तुजे उतार आयकूंक, तुका महिमा दिवंक, तुजें आराधन करूंक तुवें आमकां फावो केलाय. एक खालतो आत्मो तुवें आमचे भितर घालाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. वयसुम्या जायतीं वर्सां तुजी वळख नासतना आमी संवसारांत आसल्या, अंधकारांत आसल्या, तुजें उतर मस्त न्हू जी येतल्या मोदी आमी आसल्या. पूण आज सुम्या खऱ्या देवाची वळख तुवें आमकां करून दिली. उजवडान तुवें आमकां हाडले. त्या उजवडाक साक्ष जावन जिवनची कृपाय तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आनी तशेंच भोव मोगळा बापा ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुजें उतार आयकूंक मोगान धांवन आयल्या त्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिता. वयसुम्या तुज्या पवित्र आत्म्याची खुशी करूंक, आत्म्या प्रमाणे जिवंक जाय आशिल्ली कृपा आनी सकत तूं आमकां सदांच दिताय. वय ह्या संवसारांत तुजो लोक आसलो, तुजे प्रवादी आसले, राय आसले, याजक आसले, ह्या तुजे विश्वासी भाव भयणी आसली, ती ह्या संवसारांत सलवल्ल्या वेळार भियेल्ल्या वेळार तुवें तुज्या बळवंत, शक्तिवंत, सामर्थ्यवंत आत्म्याचो सांगात दिले आनी तांकां परत्यान वयर उबारले. वय आमी ह्या संवसारांत सलवाल्या म्हणून ओपोवन घेता, आमी वळखता आनी तुज्या बळवंत आत्म्याचो, पवित्र आत्म्याचो सांगात, सामर्थ्य आनी अधिकार तूं आमकां दी म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. न्हय पदवेन वा बळान बघा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन, सामर्थ्यन आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक, ह्या सुवार्थेक आमी साक्ष जावंक आनी ह्या सुवार्थे प्रमाणे आमी जिवन तुज्या मानाक आनी महिमेक होगळाप दिवंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, ह्या संवसारांत आमी पळयता जायत्या लोकांक इंट्रस्ट आसा, नॉलेजीची इंट्रस्ट आसा, पूण लायफाची ना. कसली नॉलेज कलेक्ट करची, जाणवाय कलेक्ट करची, पूण लायफाची ना. जायत्यांक सवालां मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी जाणाव. देवान न्ही सुरवेर सरस्परा देवान मनशाचो धरणीच्या मातयेचो मनशाक रचलो. वय मू ती खंयची माती, ती खंयच्या गांवांची माती, ती कशी आसली. ताज्या उपरांत कांयनांक बायल खंय मेळ्ळी, त्या बायलेचें नांव कितें. ताज्या उपरांत गेल्यार जेजू 12 वर्सां उपरांत 30 वर्सां पर्यंत खंय आसलो, खंयच्या गांवांत गेल्लो. असली जायती नॉलेज जाणवाया फाटल्यान लोक आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, लायफ म्हणल्यार जिविताच्या फाटल्यान लोक उणे आसा. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयिल्लो वय मू, ताणें खंय म्हणी सांगलेलें आसा की हांव तुमकां बरोवन अमतोच्या मापान जाणवाय दिता, नॉलेज दिता म्हणून खंय म्हणी सांगलां की. बगार ताणें कितें म्हणलें, हांव तुमकां बरोवन अमतोच्या मापांत जिवीत मेळो म्हणून आयलां. जाणवाय दिवंक देव येवना मोगाळ भावा भयण्यानो. कितें दिवंक आयिल्लो तो? जिवीत दिवंक आयिल्लो. आनी ह्या पवित्र बायबलांत तुमी जाणात देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयिल्लो जाणवाय आसल्ल्यानी बुद्धवंतांनी ताजो स्विकार केलो गी. हे शास्त्री, हे फारिजे, हे याजक बुद्धवंत वय मो, जाणवायन भरलेले वय मो. धर्मशास्त्र तांकां कळीत आसलें, नियमां खळा नासतना ते पाळटले. हप्त्यांत 2 दीस उपवास करतले, मात्र न्हय दांतलो 1 वांटो जिऱ्याचो, बडिशेपाचो, मिरयाचो वरेक ते दितले. सगळें पूण करतले. पूण मोगाळ भावबणीनो, हांची जाणवाय हांकां मारेकार जाली निमाणे. हांची जाणवाय इतली मारेकार जाली की जेजूक तांणी देवचार म्हणलें, सैतान म्हणलें. बेलजेबूल सैतानाचो मुखेल येवन हाज्या माथ्यार बसला म्हणे. जाणवाय कितली मारेकार पळया. ती देवाकच, ह्या देवाच्या पुताकच, ह्या जिवीतच वळखूंक तुका आनी म्हाका सोडिना. पूण अस्कत, दुब्बळे, पातकी, कंगाल जाल्ले ह्या कलवंता असल्यांक बुद्धवंत जाणवायच्या मनशांनी कुशीन लोटल्लें. तसल्यांनी जेजूक आयकलें मात्र न्हय, वस्त देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आमकां जिवीत दितलो आनी बापा सरचेन व्हरतलो म्हणून भरवसो दवरलो की दवरूं ना. कंगाल जाल्ल्या लोकांनी, अस्कत लोकांनी, दुबळ्या लोकांनी मोगाळ भावा भयण्यानो जेजू क्रिस्ताचेर भरवसो दवरलो. पळया, कोणी नवी जमतेंत येतात देवाचे उतर आयकूंक, तांकां देवाची वळख दिवंक आमकां कांयच कश्ट मारनात. ती
सांगलेल्या तक्षण ती ऐकतात सत मानतात आणि देवाक महिमा दितात. पण जायते वर्सां जावन येवन आसात पळया तांच्या मोतींत सत घालूंक भारी कश्ट. कित्याक आमी उलोवच्या पयल्यान ती चिंतात हें आमकां कळीत आसा, हें हांव जाणा, हें कितल्या वर्सांतल्यान हांव फॉलो करना येयलां. देखून केन्नाय तांच्या तकले भितर सत घालूंक जायना. जेद्दळ पर्यंत आमी खालती जायना सोम्या म्हाका कांयच कळीत ना, कितें म्हणी कळीत करूंक कळीत जावंक हांव आयला म्हणटाना मात्र तो तुका आनी म्हाका कळीत करता, नाजाल्यार कळीत खंडीत करिना. तुमकां देवाचेर भरोसो आसा गी? देवाचेर पाती आनी तुमकां आसा गी? आसा गी? आमी भारत देशांत आसा वयमू, इंडियांत आसा वयमू. असलो देश आनी असलो लोक गी पयले मिस कॉल मारता मागीर फोन करून विचारता हांवें मिस कॉल दिवना गी तुका म्हणून. असल्या संवसारांत असल्या देशांत आमी आसा. मोगळा भावा भयणीनो, तुमी जाणात इंडिया पाकिस्तानाचे वांटे जाले वयमू जायत्या वर्सां पयले. बटवारा म्हणटा आमी. ह्या देशांत 33 कोटी देवी देवता आसले वयमू. पयलीं आसले आतां आसात. वांटे करतना एक्की दिशीन वचोना. पाकिस्तानाक एकली देवी देवता पाकिस्तानाक वचोना, पूर हांगात सोडून गेल्यात. बाकी पुराचो वांटो जाला, आजो वांटो जावना. देखून ह्या संवसारांत प्रत्येक जण आमच्या भारत देशांत देवाचेर भरोसो दवरूंक, ताजेर भावार्थ दवरूंक, होंदून जिवंक आमकां भारी कश्ट, भारी कश्ट. पण मोगाळ भावा भयणीनो पळय, आज मनशाक सांगा म्हजी पिडा, तुजी पिडा बरी जाता, तुजें रीण फारीक जाता आनी तुजे कश्ट परिहार जाता म्हळ्यार कोणाक पातयेवंक तो तयार, कोणाचो सेवा करूंक तो तयार. माटमंत्रा म्हणा, जादू म्हणा, पितिसपणा म्हणा, ज्योतिशी म्हणा, खंय वचूंक तो तयार. कितें जायची? पिडा गूण जायची, रीण फारीक जायची आनी तात्कालीक कश्ट परिहार जायचे. कसल्या परिस्थितीक देवूंक तो तयार मोगाळ बाबा भयण्यानो. पूण तुका आनी म्हाका तात्कालीक जायचे की शाश्वत जायची? आज तुमी आनी हांव आयल्या शाश्वत परिहार जोडच्या पासून. हो परिहार कसलो? देवाचें उतर तुका आनी म्हाका दिता तो शाश्वत परिहार मोगाळ भावा भयणीनो. पण संवसार तुका आनी म्हाका दिता तात्कालीक परिहार. खाली 60 आनी 70 वर्सांच्या जिणेचो परिहार तुका आनी म्हाका संवसार दाखयता. पूण सोमी तुका आनी म्हाका शाश्वत परिहार दिवंक, शाश्वत जिवीत दिवंक आयला. आनी तो शाश्वत परिहार, ते शाश्वत जिवीत कितें म्हळ्यार ओ संवसार परमनंट न्हय तुका आनी म्हाका. हें जिवीत तुका आनी म्हाका परमनंट न्हय. आज देवाच्या उतरान तुका आनी म्हाका हें सत खरें जायची. हो संवसार परमनंट न्हय. तुवें बसलें चेर तुका परमनंट, ही सभा आनी जमत तुका आनी म्हाका परमनंट, हांगा आसली मनशां मेळची मनशां हांगा परमनंट न्हय. देखून एक शिकोणदार जावन हांवें शिकोवन दिताना तुमी म्हाका हांगा मेळटात व्हडलें न्हय, थंयसरी तुमी म्हाका फावो जातात हें व्हडलें गरजेचें म्हाका म्हजे खातीर. हांगा मात्र तुमकां हांव पळोवंक आशेना, म्हज्या शिकवणे मुखार हांव तुमकां थंयसरी पळोवंक आशेता. ही म्हजी शिकवण जायची मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या हो आमचो भावार्थ जायचे. हांगा मेळिल्ली भाव भयणी आमकां थंयसरी देवाच्या राज्यांत मेळाची, तात्कालीक न्हय. हांगा आतां कोणाक बसले हांकां पिडा ना, कश्ट ना, रीण ना, लोन ना. कोणी आसा ती तशी? सगळ्यांक आसा वय मो. ह्या संवसारांत आसता पर्यंत आसतलें. ह्या संवसारांत एक पिडा आयली गूण जाल्यार परत्यान पिडा येना गी. एक पिडी रीण जाल्यार परत्या रीण जायना गी. एक पिडी कश्ट आयले परत्यान कश्ट येना गी. ह्या वर्सा आवर आयले येवच्या वर्सा येना गी. येता. हें परत येवनूच आसतलें. संवसार आसता पर्यंत हें आसतलें मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण आज तूं आनी हांव आयकूंक आयल्या तें जिविताचें उतर आमी आयकुया. आमी केदाळारी जाणवया फाटल्यान वेचे न्हय, नॉलेजी फाटल्यान वेचे न्हय. कित्याक गेल्यार आमी हंकारी जातले. कितें जातलें? 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 8:1 आमी आयकुया. आमी भवाडता फाटल्यान वसाची. आमी न्हय जाणवया फाटल्यान, नॉलेजी फाटल्यान आमी वेचे न्हय, आमी भवाडता फाटल्यान वसाची म्हणटा देवाचें उतर. आणि आता बोंब्यांक भेटयलेल्या काना विशांत तुमी सांगतात ते परमने आमकां सगळ्यांकी जनवाय आसा म्हूण आमी जनाव. पूण ही जनवाय आमकां हंकारी करता. जाणवाय कितें करता? तुका आनी म्हाका कितें करता जाणवाय? आमकां हंकारी करता. कितें करता? हंकारी करता. पळया, ह्या संवसारांत आमी आसता पर्यंत शिकाप ह्या संवसाराची जाणवाय आमकां गरज आसा की ना? खंडीत आसा, जायजीच.
आमकां ह्या संवसारांत आसतना संवसाराची जाणवाय शिकप आमकां गरज आसा. पूण ह्या जाणवायेंत आमी कितें जावंक नजो, हंकारी जावंक नजो. आमी कितें जायची, ही कितली आमकां जाणवाय मेळटा पळय तितलें आमी कितें जायचें, खालतें जायचें म्हणटा देवाचें उतर. तुमी जाणात हांगा पयलो आमचो ब्रदर संतोष म्हणून आसलो. तुमी जाणात मू आमची बाय आयडा बायेचो पूत ब्रदर संतोष पयले हांगा देवाचें उतर तो दितलो. हांगा केंचनगरी एटर्निटी घरांत गेल्या त्या हप्त्यांत ह्या केदाळार तो गेल्या त्या हप्त्यांत तो 5 दिसांच्या रजेर आयिल्लो. कितले दीस, सॉरी 5 न्ही 4 दीस म्हाका मेळ्ळो उलयलो. 4 दिसांच्या रजेर आयिल्लो. त्या 4 दिसांत एक दीस सगळो दीस शनवार हांगा बसून देवाचें उतर आयकून गेलो मोगाळ भावा भयण्यान. दुबयच्या गांवांत कार्डिओलॉजिस्ट काय म्हणटात हार्टाचो स्पेशलिस्ट तो. इतल्या व्हडलो डॉक्टर, इतली जाणवाय आसा, जावंक पुरो बरी सॅलरी आसा, सगळें आसा. पूण 4 दिसां भितर एक दीस सगळो दीस हांगा बसून खालतेपणान आराधन जाता वरेक तो आसलो. हांवें पळयलें. ही जाणवाय आमकां आसा वय, संवसारांतलें आमकां सगळें आसा वय, पूण देवा मुखार तुवें आनी हांवें केन्नाय हंकारी जावचें न्हय म्हणटा. एक एक फुडें आमच्या मदीं चिंता येता, आज नाका आनी येवच्या हप्त्यांत या. कित्याक आज ब्रदर एंड्रूची शिकोवणी ती आसलीत, आज ब्रदर विक्रमाची शिकोवणी ती आसलीत. आज आमी अशें चिंताव. पूण मोगाळ भाबडीन आज कश्टांत कोण आसात संवसारांत, बुद्धू मनीस आसा की जाणवाय आसलो आसा. आपणाक सगळें कळीत आसा म्हणलो मनीस ह्या संवसारांत कश्टोन आसा. पूण आपणाक कांय कळीत ना म्हणलो मनीस आज मोगाळ भावबडीन तो दुखांत आसा की ना. म्हज्याच मागण्या घेवच्या बेगीची एक भयण, तिका श्वासकोशाचें कॅन्सर आसा. श्वासकोशाचें कॅन्सर आसा. इतली खुशेन उलयता, इतल्या खुशेन हांसता आनी मेळ्ळ्यार इतली बरी म्हजे लागीं उलयता. विशय कितें जाणात गी, तिका कॅन्सर आसा म्हणून खबरच ना. एक जाणवायेचो मनीस, शिकल्लो मनीस जाल्यार घडयेन घडी फटाफट तें फोन ओपन करन, युट्यूबार वचोन गी या गुगलांत वचोन गी ते श्वासकोशाचें कॅन्सर म्हळ्यार कितें, कितें खायची, कितलीं वर्सां वाचता, कितलें जियेता, हें पुरा पळोवन दिसान दीस ताची खंत चड जाता की उणें जाता. जाणवाय नासलो मनीस भागी. मोबायलां, इंटरनेट, हे लॅपटॉप कोणाक चलोवंक कळीत ना पळय तो दोश आसा. कॅन्सर आसा तांकां कळीतच ना कॅन्सर म्हणून. या कशें पळोवचें, तातूंत कितलो तेंप वचता मरता कळीतच ना. ती काल म्हाका भयण फोन करून, ब्रदर कशें आसात ब्रदर. म्हाका हांवें चिंतलें जर म्हाका कॅन्सर आसा म्हूण कळीत जाल्यार हांव कितलो भियेता गी म्हणून. त्या भयणीक 76 वर्सां जाल्यार किंचित भिरांत ना, किंचित भेना तिका. कित्याक कॅन्सर आसा म्हूण तिका कळीतच. आज कोण सगळें कळीत आसा म्हूण जाणा आसा तो कश्टार आसा. कोणाक कांय कळीत ना तांकां कश्ट नात. तुमी जाणात न्ही गी, इज्रायल जाणवायेंत नंबर 1 वय मू, बुद्धवंत वय मू. तांच्या लागीं आसले टॅक्नॉलॉजी या वेपन या कोणा लागीं ना वय मू. ते सुखांत आसात की कश्टार आसात. मोगाळा भावबडीन एक एक मिसायल उडयतात, मिलियन डॉलराची मिसायलां ते उडयतात. तांच्या भितर समाधान आसा गी, शांती आसा गी. बायल्या भुरग्यांक घेवन एक समाधान निद्या म्हणून आसा गी, एक जेवया म्हणून आसा गी. इतले इतले करोडांची घरां आसात, करोड डॉलरांची घरां आसात, पूण बंकरा भितर लिपोवन बसतात. केदाळा जीव येता गी, केदाळा मिसायल पडटा गी, केदाळा इरानाचो दुस्मान उबो जाता गी म्हणून समाधान आसा गी तांकां. देखून सरस्परा देवान तुमी सगळ्या बायबलांत पळया इज्रायलाच्या शांती खातीर मागा म्हणलां. इज्रायलांत डॉलर आसा, जाणवाय आसा, सगळें आसा, पूण शांती ना तांकां देवान बसोवना. तुका आनी म्हाका डॉलर ना, टॅक्नॉलॉजी ना, जायती जाणवाय ना जावंक पुरो, धरणीबंदा पेट्रोल मेळना जावंक पुरो, पूण शांती आसा की ना. सकाळीं 8 ते 4 वरां खंयचे मिसायल हांगा येता म्हण भिरांत आसा गी. इराक हांगा बॉम्ब घालता म्हण भिरांत आसा गी. ही शांती तुका आनी म्हाका गरजेची मोगाळ बाबा भयण्यान. आज अमेरिका, रशिया, जपान या कोरिया जाणवाय आसा म्हणून आज भिरांतींत आसात. तांकां समाधान ना, तांकां शांती ना. जाणवाय हंकारी करता म्हणटा. हंकार तुका आनी म्हाका कितें करता? देवातान पयस करता. जाणवाय तुका आनी म्हाका कितें करता? हंकारी करता. आनी हंकार पयलें तुका आनी म्हाका देवातान पयस करता. आनी देवातान पयस जाताना जिवितांत आमी कितें जाल्या? पयस जाल्या. आनी आमचो फोंड आमी खुद्द खणलो म्हण चिंता मागीर. आज जायते मागण्या घेवचें, रेतेरी घेवचें, देवाचें आयकूनचें बंद केलां. कित्याक? ओ फादर जेरीची वस्ते रेते तितलेच न्ही गी, वो तेच न्ही गी. 3 पाठां सांगचे. देव आसा, मनीस आसा, सैतान आसा, आमकां खबर ना गी. आज मनशाक चड कळीत जावन तो घरा बसलो.
आज मनशाक देवाची उतर कळीत केलं ती कळीत जाल्ली जाणवायचं त्याच्या मारेकाराक ताच्या नासाक कारण जाली कित्याक आपणाक सगळें कळीत आसा म्हण तो बसला आज तुका आनी म्हाका कांय कळीत ना मोगाळ बाबा भयणानो आमकां कांयच कळीत ना सगळें कळीत आसलो एकलो आसा ताज्या मुखार खालतें जाताना तो तुका आनी म्हाका जिवीत दिता आज आमी तुमी हांगा आसली जायते चिंतूंक बरो म्हाका सगळें कळीत आसा 5 वस्तेरे तरी हांवें केलात फादर जेरीन सांगलां देव कोण देवसार कोण आनी तूं कोण म्हाका कळीत आसा परतून परतून तें कितें आयकोनचें गी म्हण आमच्या मतींत आसूंक पुरो जायते शिकवणे आयकलात हांवें म्हाका सगळें कळीत आसा आमच्या हंकारांत आमी आसूंक पुरो हो हंकार तुका देवातून म्हाका देवातून पयस करता म्हणटा देवाचें उतर कितें करता हंकार पयस करता आतां ती वळवास हंकार जाणवाय ते मात्र वास पूण ही जानवाय आमकां हंकारी करता जाणवाय आमकां हंकारी करता मोग मात्र आमकां वाडावळ दिता हांवें एका शिकवण्यान सांगलें तुमकां उगडास आसा की ना म्हाका कळीत ना सगळो पवित्र बायबल तुमी विसरल्यारी होडना ती उतरां वळ ह्या वासवर धाकले तुमी विसरल्यारी होडना एक उतार विसरा नाकात कसले उतार ते मोग कित्याक मोगांत सगळें धर्मशास्त्र आटापून आसा बांदून आसा आनी देव म्हणल्यार एक सांबाळा बाकी सगळें तुका उगडास गेल्यार होडना तुजी मेमोरी लॉस जाल्यार होडना फाल्यां सकाळीं येवन फाल्यांचो दीस चिंता फाल्यां दिसा हांगा शिकोवन दिवंक आयलो मेमोरी गेला कांय उडाशी ना पूण मोग आसल्यार बरो ते आसल्यार सक्कड आसा म्हणटा मोगाळा भाव भयण्यानो एक सांबाळा म्हणटा आनी खंयचें सांबाळिना जाल्यार ओडना म्हणटा कित्याक देवाच्या मोगांत तूं आनी हांव आसतना आमकां हंकार येता गी आमी गरबी जाता गी ह्या सगळें कळीत आसा म्हण आमी चिंता गी ना मोगाळ बाब केन्ना आमकां चिंता येना हें चिंताप आमकां केदाळारी येना एक एक पुटी आमी कितें म्हणटा ओ तें देवाचें उदार सामाना ताजी शिकोवण सामाना ती सुवार्थ सामाना सगळें सामान आसा तूं सामान आहे तुजें मोन हंकारान भरलां तुजें चिंताप हंकारान भरलां सुवार्थ सारकी आसा देवाचें उदार सारकें आसा दितलोय सारको आसा ओ जागोय सारको आसा सारको कोण ना आमी ना आमचें मोन ना आमचें चिंताप ना दैत्यांच्या मोतींत आसा ओ फादर जेरीची सुवार्थ सामान आसा तूं सामान आहे हांव सामान दैत्यांक तुमकां बगूंक पुरो एंड्रूची शिकोवण सामा आसा तुजें मोन सारकें ना हंकारी जालां चिंताप जाणवायन भरलां तें स्विकार करूंक सोडिना देखून देवाचें उतर म्हणटा खालती जायची कितें म्हणटा खालती कसलें आसूं दी ह्या संवसारांत आसूं दी कितें आसल्यार आमकां शाश्वत गी खंयचेंय शाश्वत न्ही कितली ग्रेस्त आसूं दी तंटाटा मेलो वय मू खबर आसा मू एका भयणीन म्हाका धाडलें बरो मनीस वय मू सगळ्यांक जाय आसलो मनीस वय मू खालतो मनीस वय गी न्ही कितल्या हजार करोडांचे ताजे आस्त आसा कितलो तितलोच खालतो मोगाळ बाबा भयण्यानो तो घेवन गेलो गी ना ताणें सांगली बरी मस्त उतरां आसा ताज्या जिवितांत लक्त जालीं ताणें उतरां जायत ती सांगलात ಕಬ್ಬಿಣದ ನಾಶ ಯಾರು ಮಾಡಲು ಸಾಧ್ಯವಿಲ್ಲ ಕಬ್ಬಿಣದ ನಾಶ ಕಬ್ಬಿಣಂತ करता लोंकाड कोणें नाश करूंक जातात गी त्याचं रतन टाटान म्हणले उतारे लोंकाड कोणेंय नाश करूंक जायना जर लोंकडाक माती केली ती मातीचो लोंकडाचो नाश करता म्हणून तुका आनी म्हाका माती खंयची खंय आमच्या हांगा माती केल्यार आमकां आमचो नाश करूंक कोणीय जायचे म्हणना खंयची मिसायलां जायचे म्हणून ना इल्लो सांकार म्हणसो आयल्यार पुरो भितर आमचो नाश आमी करून घेता त्या वाटेर आमी आसता मुखार ऐका कोणाचेर आमी होंदून रावचे 1 कोरिंथ्यांचे 2:5 ऐका पावलो कितें म्हणटा कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाचे जणवायचेर न्हय मनशाच्या जणवायचेर न्हय बगार देवाच्या सक्तीचेर पडा जे म्हूण हांवें लेखलें कित्याक म्हळ्यार आज तुमी जाणात इस्रायलांत पयशे आसा शेकेलां आसा 4 लाख सांबाळ म्हण गेल्लीं आज समाधानांत आसात गी तांकां न्हीद पडटा गी मनशाची जणवाय आज मनशाच्या जाणवायचेर पातयेवन गेल्ले युक्रेनांत गेल्लीं कितलीं तरणाटी भुरगीं फाटीं आयलीं येवनात डॉक्टर जावंक गेल्लीं आयलीं येवनात आज कितलीं भुरगीं वाट्यार पडल्यात मनशाची जाणवाय युक्रेनांत गेल्यार उणें पयशे खर्चून आमी डॉक्टर जाता म्हण गेल्लीं आज थोड्यांक आमकां देवाचें उतर सारकें समजाल्यार मात्र आमची तरणाटी भुरगीं बऱ्या दिसपट्टो आसा भारतांतूच तांकां आसा आमी अमेरिकाची जाणवाय आनी युक्रेनाची जाणवाय इस्रायलाच्या जाणवाय फाटल्यान वसाचें म्हणना ती मनशांची जाणवाय ती केन्नाय भद्रती ना आसा गी भद्रती आतां ते भद्रती आसा गी युक्रेनांत गेल्लीं भुरगीं फाटीं आयलीं इस्रायलांतलीं ते आतां ये म्हणल्यार फ्लायटां नात इराकांत ती फ्लायटां वचनात कसली परिस्थिती पळय जाणवाय आसल्या राष्ट्रांची ही जाणवाय मोगाळ बाबणे कोणाक जाय शिकप ना वाचप ना बरप ना तसली हांगा येतात वय आयकूंक शिकल्ल्यांक जायत्यांक बिजनेस करतल्यांक ग्रेस्त मनशांक नाका
कित्याक तांकां सगळें कळीत आसा म्हण ते चिंतात. आमची जाणवाय मनशाच्या सक्तेचेर न्हय, बगार कोणाच्या सक्तेचेर? बगार देवाचे सक्तीचेर पडा जाय. देवाची सकत कोण? कोण देवाचें बळ? जेजू देवाचें बळ, जेजू देवाची सकत वय मू. आनी सगळी जाणवाय आसा कोणा लागीं देवाची? 1 कोरिंथियन्स 1:24 ऐका. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक दुर्दैवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्तच देवाची सकत आनी देवाची जणवाय. क्रिस्तच देवाची सकत आनी क्रिस्तच देवाची जणवाय मोगाळ बाबडीन आज ह्या जणवायेचेर ह्या सक्तेचेर तूं आनी हांव हुंदून नासतना आमी खेदाळरी निराशी जायना, आमी शिरकोन पडना, ही आमी भिवची गरज ना आमकां ना. पळया थोडो मालगडो लोक हांगा आतां आसा वय. हांव कितलीं वर्सां जावन पळयता प्रायस्त मनशां हांगा येतात, मालगडी मनशां येतात. ह्या मालगड्या मनशांक तुमकां जावंक पुरो शिकप ना, जाणवाय ना, आमच्या बरी शिकोवन दिवंक जायना जाल्यार तुमचे भितर एक शांती समाधान आसा गी ना, न्ही एक संतोश आसा गी ना, पळय आनीक एक धैर्य आसा गी ना. ह्या प्रायरी म्हाका कितेंय जायना, म्हजो जेजू आसा म्हणजे एक धैर्य आसा गी ना. ह्या मालगड्या लोकांक आसा आनी हेंच गरजेचें. हेंच तुका आनी म्हाका राखता फाल्यां सकाळीं. आनी खंयचे संवसाराचें कितें आसा पळय तें तुका आनी म्हाका राखूंक शकना. उपयोगाक पडटा आमच्या वय, थोड्या उपयोगाक पडटा तें न्हीच. ही जाणवाय, ही समजणी, हें गिन्यान तुका आनी म्हाका केन्नाय वायटाक घालिना. वायटाक घालता गी? ऐकूया आमी पळया जेजू क्रिस्ताची जाणवाय कशी तुका आनी म्हाका शांत करता. पळया मॅथ्यू 27:11-13 आमी ऐकूया. ही जाणवाय, ही समजणी, ही गिन्यान तुका आनी म्हाका कशें शांत करता आमी पळोवया. मॅथ्यू 27:11-13 वाच. उपरांत जेजू खान अधिपतीचे हुजीर केलो. अधिपतीन ताका सवाल केले, तूं जुदेवांचो रायवे? जेजून जाप दिली, ते तुंच म्हणटाय. पूण प्रधान याजकांनी आनी मतबऱ्यांनी ताचेर मांडलेल्या फिर्यादींक जेजून जाप दिली ना. तो वोल पिलातांचे लागीं म्हणालो, तुजे विरोध कितें सकट ते सांगता ते तुका आयकना. तरी पूण जेजू एकांकी जाप दिवनातली पळोवन अधिपती भोव चड विस्मीत जालो. जेजून एकाकी जाप, हर एका सवालांची जाप जेजू क्रिस्ता लागीं आसली गी ना? ताजे लागीं जाप नातले सवाल आसले गी ना. पण मोगाळ भावा भयण्यानो पळय दैवीक जाणवाय म्हणल्यार हर एका जाग्यार हर एका वेळार तूं कोण म्हण तुवें साबीत करची गरज. जर तूं सारको आसाय, सारकी आसाय, हर एका जाग्यार हर एका वेळार तूं कोण म्हण साबीत करची, प्रूफ करची गरज ना. पळया जाप दिवची एक जापच वय मू, पूण ओगे रावची एक जापच. तूं ओगे रावताय जाल्यार ती एक जाप, ती खाली जाप न्ही, ती भिरांकूळ जाप. सायलेन्स म्हणटा वय मू, कितें म्हणटात इंग्लिशान कितें म्हणटात? हांवें पण एक जोक सांगलो उडास आसा गी. पती आनी पतीन डायवर्स केस कोर्टाक गेली. कोर्टाक गेल्ल्या वेळार जडजान लास्ट डायवर्साच्या दिसा, लास्ट आतां पुरो जाला, तनिके पुरो जाला, जडजान विचारलें कारण कितें बाबा सोडूंक म्हणून. ताणें म्हणलें वेळार वस्तूर धुता, रांदता आनी कितें काम करता, पुरा म्हजी सेवा करता, 6 म्हयन्यान उलयना, हें एक कारण म्हणून. जडज कोट काण थंय दवरून सकला देवून ताणें परत्यान अळे बाबा असली मेळची बारी कश्ट. परत्यान चिंतून पळय, जायते म्हज्या लायफांत डायवर्स जाला, तर चड उलयता म्हूण जाल्यात, पूण आज पर्यंत उलयना म्हूण डायवर्स, ही मेळची बारी कश्ट, ही मेळची भोव अप्रूप, देखून चिंतून पळय म्हूण ताणें फायनल जजमेंट करूं ना. ओगे रावताय पळय दुस्मानांक ताजे तितले व्हडले मिजायल खंयचे ना. तूं ओगे रावल्यार एक मिजायल घाल्ल्या पर्यंत तुवें. जायते जाण उलोवन हांव अपराधी न्हय म्हणून प्रूफ करूंक पळयतात. जेजून तें करूंक ना, तो अपराधी न्हय. पिलात कितें म्हणटा, तुका सोडची पदवी आसा, तुका पुरा पदवी आसा म्हणटा वय मू. पूण जेजू कांयपणी उलयलोय मोगाळ भावा भयण्यानो. आज एक लिस्ट हांव तुज्या कोण जाणवायन भरला पळय, तो केदाळारी हर एक जाप दिवंक, हर एक सिच्युएशन तो आंगार वण घेना. ತುಂಬಿದ ಕೊಡವು ತುಳುಕುವುದಿಲ್ಲ ಐಕೋನಾಗಿ ತುಮಿ ತುಳುಕುವುದು ಯಾವ ಕೊಡ ಅರ್ಧ ಅಸಲು ಗಡಬಡ ಗಡಬಡ ತುಂಬಿದ ಕೊಳ ತುಳುಕುವುದಿಲ್ಲ म्हणटात. आनी पळया
जेजू क्रिस्त थोड्या पोटी कितें जाता की म्हणल्यार वगो आसल्या कुडले आतां तुमी कोणें कितें सांगलें तो वगे रावलो वगे रावले तक्षण लोक कितें चिंता वयल्लो भियेलो वयल्लो खावचेलो आनी शेमटी बंदाकन गेलो म्हण चिंतात वय मू आतां हांगासर हेरोद राय आनी लोक चिंतूंक पुरो वो भियेलो वो कांय उलोवंक ना म्हणून वो गेलो म्हण तशें जालें गी फायनल जिखलो जेजू गी हेरोद आ निमाणें जिखलो तो लोक गी जेजू वगो रावलो जिखलो गी उलयल्ले जिखले उलयल्ले पुरा लजेक सांपडले पण मोगाळ भावणीनो दैवीक जाणवाय शांत दैवीक जाणवाय शांत कितेंय जावं दी वगे राव आतां तुमी आसल्या सगळ्या लोकांक उठोवन म्हज्या विरोध वो एंड्रू बरो न्ही म्हणल्यार म्हाका कांय फरक पडटाय म्हजें कोणाचेर आसा तो बरो न्ही म्हणटा जाल्यार म्हाका फरक पडटा तुमी बरे म्हणा तुमी खोटे म्हणा म्हाका कांयच फरक देखून जेजू उलोवंकूच वचना वगे रावलो वय मू वगे रावलो थंय एक सत आसा तूं वगे रावतना देव काम करता की करिना तूं वगे राव दुस्मनाक पाटी दिवंक वचनाका देव काम करता पिलाती चिंतूंक पडलो जावंक पुरो हाजी कांय चूक ना म्हण ताका कळीत आसा वय मू ताणें कांय अन्याय करून आमी कळीत आसा जाल्यार वगे रावलो पळोवन गेलो राती तोय न्हिदलो आनी हेरोदाची बायली न्हिदली बायलेक न्हीद पडली की कितें जालें हेरोदाच्या बायलेक राती राती सोपान पडलें देखून सपनां दादल्यांक पडनात बायलांकी मान दिया बायलांकी मान दिया स्त्रियांकी मान दिया स्त्रियांकी गौरव दिया कित्याक म्हळ्यार जायत्यांचो जीव स्त्रियां वरवीं उरला ह्या संवसारांत तुजी स्त्री तुका मेळनातली जाल्यार जावंक पुरो तुजो नासावन वेता आसलो स्त्रियेक सोपान पडटा आनी दावीद हेरोदाची बायल हेरोदा सांगता त्या मनशाच्या खबरेक वचनाका म्हाका राती न्हीद पडोना ताज्या खबरेक वचनाका ताका हात लायनाका तो निरापराधी मनीस ताज्या रक्ताचो गुन्यांवकार जायनाका म्हणून बायल ताका राखता देखून हेरोद राय तें पाता करच्या पयलीं ताका लोकां मुखार हाडटा तो वचन हात घालिना जेन्ना तूं वगे रावताय आज तुमी बेजार करिनाका ते अर्दे वर आतां फ्री कॉल आसा वय मू अर्दे वर ताज्या लागीं उलयले ताजे बंद केले ताका ताज्या लागीं अर्दे वर जाले ते बंद केले थंय एक वार जाले कितले उलयताय तूं कितलो उलयताय तूं आज उलोवण्या वरवीं कितलें तुवें होगडायलें तुजें समाधान सर्गा आनी संवसाराचो धनी हर एका सवालांक जाप कळीत आसलो हर एकाचें सोल्युशन आसलो मनीस वगे रावला मोगाळ भावा भयणानो आज वगे रावा जैत तुमचें वगे रावन जैत व्हरा उलयल्ल्या वरवीं उलोवण्या वरवीं कोणेय जैत व्हरूंक ना आनी तूं वगे आसल्या वरवीं तूं सलवाताय म्हणून न्हय तो सलवोंक ना आनी वगे आसतना ताज्या कुटुंबांत ताज्या घरांत राती समाधान ना बायलेक न्हीद पडना बायलेक दोस्ता येवन देवाचे दूत दोस्तात तो मनीस गुन्हेगार ताणें कांय चूक करूं ना तो बरो मनीस तो अपराधी न्हय कोणाय की तुवें दुखोवन तुवें राती न्हिदतना तुका न्हीद पडताय ना न्हीद पडना समाधानेन शांतीन वचून न्हिदल्यार मात्र आमकां न्हीद पडटा कोणाय की तुवें कुर्सार मारूंक प्लॅन केला तुका न्हीद पडना मोगाळ बाबा भयणानो म्हाका न्हीद पडना तुका पडल्यार बायलेक पडना बायल दोस्तेली उठ सैबा ताजे पयशे पाटीन दी हळे तो सपनांत येता म्हाका पळया हे संवसारांतलें कितें आसा तें काबार जाता की केदाळा रे 1 John chapter 2 verse 16 ऐका हें काबार जायना मोगाळ भाव भयणो केदाळा रे संवसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमांसाच्यो ओडण्यो दोळ्यांची पुसलवणी तशेंच जीवनाची पोकळ दावलत हे सगळे बापातावन न्हय बगार संवसारांतावन आयले हे बरं काबार जाता की सांगा म्हाका दोळ्यांची पुसलवणी आनी कितें रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलवणी दोळ्यांची पुसलवणी तशेंच जीवनाची पोकळ दवलत आतां इल्लेशें म्हाका पळया तुमी कितले शुक्रार शेनवारा रितीर आयकले वय मू शिकवणे आयकले वय मू वस्ती रेतीऱ्यो केले वय मू हें पळय कोणी काबार जाल्ले जाल्यार हात उबार पळय तितकेशे हांवें उबारिना हें पळय काबार जाता गी एका एंड आसा गी नेवर एंड फॉर एवर हें आसतलें फॉर एवर हळे पळया धार्मिकता आनी धार्मिकते आनी आत्मिकते म्हण आसा वय मू धार्मिकते म्हळ्यार आमी धर्मा फाटल्यान वेताव आत्मिकते म्हळ्यार आमी आत्म्या फाटल्यान वेताव आनी जर निजाय की तूं आत्मिकते आत्म्या फाटल्यान आसता जाल्यार मात्र तुका हेजेर जैत व्हरूंक जाता हाजेर जैत व्हरूंक रेत्यो करून आमी जैत व्हरूंक जायना शिकवणे आयकोन आमी जैत व्हरूंक जायना तुमी ह्यो शिकवणे सोडून आनी भायल्यो कितल्यो आयकोन आसात कितले तुमी देवाचे उतर आयकतात हाका एंड ना हें आसतलेंच
हे सादी परी आसतलें तुजे दोळे आसता पर्यंत आसतले देवाक अर्गां रुखाक एक दोळे दिवनात देवान रुखाक दोळे देखून आंबो काडटना तुका लात मारिना तो रुखाक दोळे आसले जाल्यार तुवें आंबो काडटना पाळ उडक्क करून उडतो तुका एक दिता आसले सरस्वरान सगळ्यांक दोळे दिलात रुखाक दोळे दिवनात ओगे रावता तो देखून हें कितें आमी पळयता आयकता संवसारांत कितें आसा ताका एंड ना ताका अंत ना मोगळ भावा भयण्यानो पळया त्या इज्रायलांत आतां पळया त्या रशियांत पळया त्या युक्रेन ताका एंड आसा की झुजां की ना पयशे आसता पर्यंत मिजायल आसता पर्यंत वेपान आसता पर्यंत ते मारतले ते समाधान तांकां करूंक कोणूय साध्य ना ते जावनूच आसतले भवडती मनीस मात्र जैत व्हरता आत्म्यान जी येतलो मात्र जैत व्हरता आनी मोगळ भाव भयणीनो संवसारी मनशाक कोणाक कूड चलयता पळय ताणें जैत व्हरूंक जायना कूड चलयतल्यान जैत व्हरूंक जायना आत्मो चलयता जाल्यार मात तुका आनी म्हाका जैत व्हरूंक जाता कोणें चलयची आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय कुडीचेर आमी केन्नाय जैत व्हरूंक जायना पूण आत्मो चलयता जाल्यार तुका आनी म्हाका ह्या सर्व संगतीचेर जैत व्हरूंक कित्याक तुमी तें आयकलें न्ही की हें सगळें संवसारांत हांव आयलां बापात हांव ना येवना पूण संवसार कोणें रचल्लो सगळो संवसार कोणें रचला बापान वय मू आतां आमी जायते फावटी आमी वाचलां आयकलां सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा म्हणटा पूण रचला कोणें देवान वय मू बापान वय मू ओ सूर्य ओ चंद्र नखेत्रां कोणाच्या अधीन आसा सैतानाच्या अधीन आसात गी कोणाच्या अधीन आसा बापाच्या अधीन आसा वय मू तुमी पोरना सगळ्यांत वाचलां जाल्यार एलिशा प्रवादी आसलो वय मू एलियाच्या उपरांतलो एलिशा प्रवादी एक दीस चलोन वेता वेताना तो कोण तो राय जेजेबेल राणी आनी ताजो पतीन कोण आहाब आनी जेजेबेलाच्या गांवांत चलोन वेता वेताना त्या गांवांत येताना वयर पळयता आनी एकच फावटी एक प्रवाद करता उलयता या फुडें हांवें सांगता पर्यंत तांकां पावस पडचो ना म्हणटा आनी सीदा वेता आनी ताणें सांगल्या बरी जालें की जावना केदळा एलिशा प्रवाद्यान तो प्रवाद केलो पावस पडचो बंद जालो मोडां जावची बंद जाली कितलीं वर्सां 3.5 वर्सां कित्याक ताणें सांगलें तें उतर तुमी जाणात की त्या खालार जेजेबेल आनी आहाबरायाच्या खालार बाल देव संवसार चलयता म्हण चिंतून आसलो लोक खंयचो देव बाळ देव चलयना म्हज्या बापायच्या अधीन हो संवसार आसा म्हणजे एलिशा प्रवादी दाखयता हो संवसार आनी संवसाराची कंट्रोल रचनाचे कंट्रोल तुमच्या बाल देवा लागीं ना कोणा लागीं आसा म्हज्या बापाय लागीं सरस्वरा लागीं आसा म्हण एलिशा प्रवादी दाखयता आज सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन कित्याक आसा म्हळ्यार आमी भावार्थांत जियेवना देवान सुरवेर अधिकार मनशाक दिल्लो की सैतानाक दिल्लो कोणाक दिल्लो मनशाक दिल्लो आदावक दिल्लो पूण आदावन कोणाचें आयकलें सैतानाचें आयकलें पाताक म्हळ्यार कितें तूं सैतानाक आयकताय पाताक तूं देवाक आयकताय सडवण आतांय तितलेंच तूं सैतानाक आयकताय पाताक देवाक आयकताय तुका सडवण तुका जिवीत देखून बापात हांव जिवीत आयलां सैतानांत तुका पाताक आयलां देव तुका आनी म्हाका तुजो आनी म्हज्यो गरजो तिरसूंक आयला की जिवीत दिवंक आयला जायत्यांक तुमकां गरजो तिरसूंक आयला म्हण दिसूंक पडत देव तुज्या आनी म्हज्यो गरजो तिरसूंक येवना तो जिवीत दिवंक आयला जेजू तुज्या आनी म्हज्यो गरजो तिरसूंक येवना तो बापा सरशीन व्हरूंक आयला व्हरतना खंय मदें इल्लेशें आसलें ताणें काडलें दोळ्यांक इल्ली दिश्ट दिली जेवंक इल्लें जेवण दिलें आनी तोंड्याक इल्लें गूण केलें हें ताजें मिसांव न्ही ताजें मिसांव तें न्ही ताजें मिसांव कितें तुका आनी म्हाका बापा सरशीन व्हरचें ताजें मिसांव मदेकात इल्लेशें कुमोक केली ताणें तुका आनी म्हाका ती कुमोकूच धर घेवन आमी रावची न्हय ती कुमोक धर घेवन आमी रावची न्हय आमकां वचूंक आसा की ना वचूंक आसतना आमी शांत रावचें हांगा लढाय झगडे करचे लढाई झगडे करचे न्ही आमी शांत रावची दैवीक जाणवाय शांत करता जॉन चॅप्टर 8:59 आयका जुवांचो म्हणजे वसवर 8:50 आनी 9 वळयका तो वूळ तांणी ताका मारूंक फातर विंचले पूण जेसू लिपलो आनी देवाळांतलो भायर सरून गेलो कितें विसलें मारूंक कोणाक मारूंक फातर विसलें तुमी म्हणी घेवन येयला ती पकेटींत म्हाका मारूंक पळया केदळा ताणें 5 उंडे आनी 2 मसले वय मू 5000 लोकांक जेवण करून दिलें त्या दळा बरोबर फुलांचे हार चुडाते घेवन गेले वय मू
वय की नाही. जेन्ना मनशाचे चुकी दाखोवन दिवंक ताणें सुरू केले तांच्या हातान कितें आयलें. आमकां आतां हें घडीत हांव म्हाका सरी करता, आमकां शिकोणदारांक सरी करता. तुमचेर देवाचो आशिर्वाद आसा, भुरग्यांचेर आशिर्वाद आसा आनी कितें पळयता तुमचें देंवन तोलो म्हणल्यार खंडीत बारीक खुशी वय आमकां फुलां. पूण तुज्या वेबिचारा खातीर तुजी भुरगीं मरतेली म्हणल्यार तुमी फातर विसतात. हें मोगाळ भावा भयणीन हांगा हेंच. जेन्ना तुमचेर आशिर्वाद आसा तुमी आमकां बरी बरो ब्रदर एंड्रू. जेन्ना तुज्या वेबिचारा खातीर तुजो पूत मरतलो तुज्या दोळ्या मुखार म्हणटाना तुमी फातर उबारतात. पूण देवाचें उतरांतलें सत कोणें लिपोवंक जाता गी. ह्या उलोवंक आमकां भिरांत आसा गी. तुमी फातर उबारा, मिजायल उबारा, जेजू भियेलो गी. जेजू लिपलो वय मू. कित्याक तो लिपलो जायते कडेन बरयलां. जेजू लिपलो, जेजू धांवलो, या थंय जावन गेलो म्हणून बरयलां. कित्याक लिपलो, कित्याक धांवलो. हर एका जाग्यार हर एका परिस्थितीन तुवें आनी हांवें भावार्थ दाखोवची गरज ना. हर एका जाग्यार आतां मुल्क कितें मार्केटींत लढाई जाता. हांव शिकोणदार साहेबान मदें गेला, म्हाका दोन पडटा ती सोडतात. हांव प्रिचर म्हण थंय दाखोवची गरज ना. तुमच्या मदें खेमणी दाखयल्यार हो एक ब्रदर सोडया का म्हण सोडती तुमी. म्हान सोडचें न्ही अशेंच. हर एका कडेन तूं भावार्थी, तूं देवाचो पूत, हांव आत्म्यान जियेतलो म्हण दाखोवची गरज ना. जेजू हर एका कडेन साबीत करूंक वचोना हांव देवाचो पूत म्हाका तांगता, देवदूतांक आत्ता सकयल देंवयता. सांगलें मात्र देंवयलां ताणें, सांगलें मात्र. आनी एक एक पटी तुवें थोड्या लोकां मुखार, थोड्या लोकां मुखार, थोड्या मनशां मुखार ओगे रावाचें पडटा. या थंय ताण चुप्प रावाची, जागो खाली करीची, या धांवाची वय मू. सांगतात न्ही पातळ शेणाक पातळ उडयल्यार कितें जाता. तें हांगा समचे म्हणजे ताका पातळ उडोवंक वचून वचो. थोड्या पटी उलय नासतना ओगे राव आनी शिदा वच. जाप दिल्यार दुस्मान मागीर वय मू. कित्याक तो लिपता, धांवता, तो जागो खाली करता म्हळ्यार ताजें मिसांव कंप्लीट जायना मोगाळ भावा भयणीनो. ताजें मिसांव कंप्लीट जायना. जायत्यांनी ह्या जमतींत येवन तेंचं होगडायलें. तो अवकाश संदर्भ गेलो. कित्याक आमचें मिसांव कितें, एंडींग कितें, डेस्टिनेशन कितें म्हण जायत्यांक कळीत ना. तुमी आतां इतल्या लोकांक म्हाका तापडां दिल्यार हांव हो जागो सोडून वचना. कित्याक म्हजें डेस्टिनेशन कितें म्हाका कळीत आसा. म्हजें एंडींग कितें जावंक आसा हें हांव जाणा. जावं पुरो तुमचे जण इल्लो धांवोंक पुरो, लिपोवंक पुरो, पूण कंप्लीट हांव सोडून वचना. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ बाबा हर एकल्या मुखार आमी कोण म्हूण प्रूफ करची गरज, उलोवची गरज, या थंय रावची गरज. रावल्यार आमचें मिशन कंप्लीट केन्नाय जायना, केन्नाय जायना. त्या नित्यानंद स्वामी म्हण एकलो आसा न्ही, ताणें ताजे एक फोटो म्हाका कोणी सेंड केल्ले. हांगा ब्रदर स्टॅनीन दिसता म्हाका ताजे सेंड केल्ले. ताणें सांगलें कोणाकय पात्या पूण लोकांक करना पात्या नाकात. लोक आसा पळया तो तिशीनी ताळयो बेडता, तो नीव एल्ला कडेन चप्पाळे तट्टुवावर हाकिद्दीर लोकांचेर पात्यांनी दवरनाकात म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार हांगाचें हें घडीत पळया. फुलांचो हार आनी ताळयो घेवन आसलो लोकच तसो लोक निमाणे कितें विसता हातांत, पतर विसता. वो आमचो राय, हाका राय करा म्हण सांगलो लोकच ताका कुर्साया बाराबासाक सोडा म्हणटा. जेजू ताचें मिशन कंप्लीट जायना. ताचें मिशन कंप्लीट जावंक आसा. कितें कंप्लीट जावंक आसचें, धांवल्यारी होडना, रगत वारोवंक आसा, कुर्सार मरोवंक आसा, तुका आनी म्हाका सोडोवंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. हें मिसांव ताचें. मिसांव कंप्लीट करा, अर्द्यार वचनाकात. तुमकां जोर करतलीं, धांवडयतलीं, धोसतलीं जायतीं येवंक पुरो, पूण आमी भियोवची गरज बिलकूल ना. जेजू लिपलो म्हण बापाक राग येयलो गी, बाप ताचेर रागार जालो गी ना. आमी थोडे चिंतूंक पुरो तो भियेलो आनी धांवलो म्हण ना. धांवल्या दक्षान तुजी सलवणी न्ही, तो लिपल्या दक्षान तुजी सलवणी न्ही. थोड्यांक दिसता धांवलो, लिपलो, वोगे रावलो ना. जैत आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. कितें आसा, जैत आसा. देखून आमी थोड्या संदर्भांनी आमकां आमी कितें करीची, लिपयची, या वोगे रावाची. जावंक पुरो धांव ओडना, धांवन वच, तो संदर्भ चुकय ना. जाल्यार आमचें मिसांव कंप्लीट केदाळारी जायना. देखून जेजू लिपता, तो धांवता. आमकां भरवसो आसा. भावार्थ म्हळ्यार भरवसो वय मू. हिब्रू चॅप्टर 11:1 पळया. भरवसो आसूंक जाय. हिब्रू चॅप्टर 11:1 ऐका. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगती सोदतारो आनी आमकां दिसनात त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री. भावार्थ म्हळ्यार कितें, आमी बरवसून आसाव त्या संगती सोदतारो. बेजार करिनाकात.
हरी एक आयतारा कळा नासतना मिसाक वयता म्हण चिंता ओ भावार्थ न्ही. हरी एक आयतारा तुवें मिसाक वयचो भावार्थ या कळा नासतना हरी एक शुक्रार हांव रेतीरेक येता ओय भावार्थ न्ही. कळा नासतना दांतलो एक वंटो दिवन आसा ओय भावार्थ न्ही. ಕನ್ನಡದ ಬರೆಯ सांगतात ನಂಬಿಕೆ ಎಂದರೆ ನಿರೀಕ್ಷೆ ನಿರೀಕ್ಷಿಸುವಂಥದ್ದು म्हणून. ಯಾವ ನಿರೀಕ್ಷೆ ಇದೆ? ಏನನ್ನು ನೀವು निरीक्षिಸುತ್ತೀರಿ आता तुम्ही आयल्यात वैमू कसलो भरवसो दवरून तुम्ही आयल्यात हें उतार आयकूंक ही शिकवण आयकूंक कसलो भरवसो आहा तुमकां सांगा पळया. हां वय आमी मरण कूड मरतली वैमू आत्म्यान आमकां मरण ना आनी हो संवसारीक जिवीत आमकां शाश्वत न्हय. उडोली भावानी तो उल्लेख केलो हो संसार तुका आनी म्हाका शाश्वत न्हय. आज पळया भरवसो म्हळ्यार कशें भावान तो उल्लेख केलो देखून हांव सांगता. थोड्यांच्या मोदीन आसा 9 वरार पावल्यार पुरो म्हण वय मग. थोड्यांच्या मोदीन आसा 10:30 वरार पावल्यार पुरो म्हण. थोड्यांच्या मोदीन आसा 3 वरार पावल्यार पुरो म्हण. तुमच्या मोदीन कितें आसलें थंय सुरू जावच्या पयलें हो भरवसो कित्याक म्हळ्यार थंय वचून आयकल्ल्या वरवीं म्हाका हें भरवसो आसा. पळया आमी हें कितलें आमी हांगासर आयकता वय मू आयकल्लें काय आमी आमच्या दोळ्यांक दिसता गी. आमी म्हणटा सस्नीक जिवीत आसा ल्हान भावूक आसा लाजारा बरी एक दीस वचून आब्रामाच्या गोपांत बसतले थंय जेजू आसा देवदूत आसा हें मरे दोळ्यांक दिसता गी आमकां ना दिसना आसा गी ना. सर्ग आसा गी ना दोळ्यांक दिसता गी पूण आसा गी ना. हो भरवसो हो फादर जेरी 30 वर्सां म्हणटा सर्गार वेतेले म्हणून देवदूतान तुका व्हरतले म्हण तो आसा सर्ग आसा आनी हांव पावतलो हो भरवसो. भरवसो नासतना आमी येवन कांयच फायदो. मिसाक वेता या रेतेरेक वेता या कितेंय तूं करताय ताच्या फाटल्यान एक रिजल्ट आसा गी ना. हाज्या फाटल्यान एक रिजल्ट आसा तें सस्नीक जिवीत. सर्गार आमी वेतेल्या देखून थोडी मिसाक वेता कळना नासतना मिसाक वेचो भावार्थ न्हय. रेतेरेक येवचो भावार्थ न्हय. दांतलो एक वंटो दिवचो भावार्थ न्हय. या थोडी आमची दिसपडटी मागणी फांत्यार उठून आमी म्हणटा हो पुरा भावार्थ न्हय. भावार्थ म्हळ्यार दोळ्यान दिसनातलें जे कितें आयकताय तें आसा आनी तें हांव एक दीस आपडितलो भोगतलो थंय पावतलो हो जावन आसा भावार्थ. निरीक्षिಸುವಂತಹದ್ದು ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣುವುದಿಲ್ಲ. ಭರವಸೆ ಆಸಾ गी कसलो भरवसो आसा? सर्गाचो भरवसो आसा जिविताचो भरवसो आसा देवाक पळयतलो म्हणचो भरवसो आसा देवदूता मुखांतर तांचे सांगता स्तुती करतलो म्हणचो पुरो भरवसो आसा वय मू. खाली भरवसो आसल्यार पुरो गे आमी ताका तयार जायचे दिसान दीस आमची कुडींत आत्म्यान आमी तयार जायची की नाका जायची की नाका. 1 Corinthians chapter 3:16 हो भरवसो आसा जाल्यार तुका कितें आसूंक जाय पळया. 1 Corinthians chapter 3:16 तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडारकन आसा म्हूण तुमी नेनात. तुम्ही नेणात की जाणात? तुम्ही कोण? तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडारकन आसा म्हूण तुमी नेनात. तुमच्या एकल्याच्या मोतींत आसूंक पुरो. मुल्की गेल्यार देव मेळटा देवाक मेळोवंक हांवें वेचें म्हण वय मू. देव तुका मेळोवंक येतना मुल्की येना ताच्या कुडींत तुज्या कुडींत तो तुका मेळोवंक येता. देवाचो आत्मो आनी तुवें एक जावचो जागो तुजे आनी म्हजी कूड. मेल मिलाप म्हणटा आमी वय मू. कोणसा मिलाप? मेल मिलाप. देवान तुका मेळोवंक येयची जाल्यार देवाचो आत्मो तुका मेळोवंक येयची जाल्यार तुजी आनी म्हजी कूड कितें आसूंक जाय? कोणाक भरवसो आसा ताजी कूड पवित्रपणी ताणें जिवंक जाय मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून देवाच्यान तुजें मिलाप जावचें तुज्या आनी म्हज्या कुडींत आनी आत्म्यान. देव मेळोवंक येता आमच्या कुडींत. पळया आज शुक्रार तुमी देवाचे उतर आयकतात वय मू. आज तुमकां कळीत आसा हें देवाचें मंदीर म्हण वय मू. फाल्यां कळीत आसा गी परवां मंगळारा व्हडलें बेस्ता दीस आतां दसरा दीस दिपावळी दीस हरी एका दिसा. आज मात्र देवाचें मंदीर आनी फाल्यां म्हाका देवा लागीं कांय संबंद ना म्हणलेली जिवीत तुज्या आनी म्हजें जावंक नजो. देवाचें मंदीर म्हूण तुका कळीत आसल्यार तूं जाणा आसा जाल्यार हर एक दीस देवाचें मंदीर हर एक घडी तुजो संबंद तुज्या सरस्परा लागीं. ना जाल्यार हॅलो कसो आसाय? बरो आसा. कशें आसाय? बरी आसा. न्हीद येयना उडास येता. हें जाता आमच्या जिणेंत. हें जाता. आज तूं देवाचें मंदीर आज तुजो संबंद देवा लागीं फाल्यां तूं आनेकल्या लागीं संबंद जोडूंक पळयताय. तुका उगडास गेलो सैतानान तुका उगडास काडलो तूं देवाचें मंदीर म्हणून दुसऱ्या दिसा
आज देवाचो आत्मा तुका उगडास हाडटे आसा, तूं देवाचें मंदिर, फाल्यां तुका उगडास गेलो तूं सैतानाचें मंदिर जाताय. फाटल्या दिसांनी हांव ब्रह्मावर मार्केटाक गेल्लो, मुखार आसा बार थंय कुबेरा बार एंड रेस्टॉरंट, हांव ल्हान व्हड जाल्लो थंयच. हर एक दीस म्हजें आना जाना आसलें. एकलो सडनली म्हाका बारा मुखार रेतेरी घेवन सभाव थंय मेळ्ळो. हांव कांय उलोवना, हांवें एक स्मायल दिली. अशें म्हणटाना रेतेरी घेवन सभाव तोच म्हाका पळयल्या कडे ताका कितें जालें म्हणून कळीत ना. आतां उजवाडांनी काळो गेपडे डॅश जाता काय जाता न्ही. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर म्हण आयलो. हांवें म्हणलें प्रेज द लॉर्ड ब्रदर, बाबा कसो आसा? बरो आसा ब्रदर. तांती घेवंक आयिल्लो म्हणा लागलो. आयलो तांती घेवंक आयिल्लो, ओके, हलताय कित्याक? तांती घेवंक आयल्या वय, हलताय कित्याक? तुमच्या हातान तांती आयल्यार हलतात की तुमी? पळय आमी उलयल्ल्या वरय शिरकोन पडचे. तो सीदा तकली पंदा घालून गेल्लो जाल्यार म्हाका कांयच प्रॉब्लेम नासलें. शुक्रारा तूं देवाचें मंदीर, वस्तेरे तरेन तूं देवाचें मंदीर. मागीर कशें तुका सैतान उगडास काडयता? तूं देवाचें मंदीर न्हय. देखून नाका म्हणटा तूं नेणायंगी. आज जाणाय, फाल्यां नेणायंगी, परवा नेणायंगी, येरवा नेणायंगी. पळया ये म्हणटात न्ही, शरीर ईश्वर का मंदिर है, लेकिन इस शरीर में घमंड आएगा, लालच आएगा, अपना काय म्हणतात नाही, मनमानी म्हणतात नाही, अपनी मनमानी करेगा तो ये ईश्वर का मंदिर नहीं है, ये शैतान का मंदिर है. आणि तू आशा, आणि तू वडण्यो, आणि तू कितें तुजीच खुशी म्हणल्यार मनमानी म्हणल्यार समजता. मग अपनी मनमानी म्हणल्यार 10 रुपये घेतले, बिडी घेतले, मुल्यार बसले, उजे गाडी लागयले आणि पियेंक सुरू केले. तुजीच खुशी, कुडीची खुशी, कुडीचें तूं आयकताय. आणि आत्मो चलयतना मनीस कुडीचें आयकना, कोणाचें आयकता? आत्मो चलयता जाल्यार देवाचें आयकता. कूड खंय वच म्हणटा, त्या कुडीचो गुलाम आमी जायना. कितल्या पटी हांवें ते हिंदींत हांवें सांगिल्लें न्ही की खुद में खुदा है, खुदा कब जुदा है, ये राज नहीं पता वो. पळया आनी खंय ना देव. देखून मुल्की गेल वचून देवाक मेळोवंक येता म्हणा नाका. देव मुल्की मेळोवंक येना, देव मेळोवंक तुज्या कुडींत येता. खंय येता? तो कुडींत तुका मेळोवंक येता. देवाचो आत्मो आनी देवाचें तुजें मिलन जावचें आमच्या कुडींत. कूड नितळ आसा, निर्मळ आसा, मुल्की न्हय. तूं खंय आसल्यार तो येता. येता की येना? खंय आसल्यार येता. मोगाळ भाव भयणीनो, आज एक दीस मात न्हय, रेतेरे वेळार मात्र न्हय, हर एका जाग्यार हर एका वेळार हें तुका आनी म्हाका उगडास उरोवंक जाय. हांव देवाचें आनी देवाचो आत्मो म्हाका मेळोवंक येता. देवाचो आत्मो म्हणजे लेगीत उलोवंक येता. देवाचो आत्मो म्हणजे तें जियोवंक येता. म्हणजे सत तुका आनी म्हाका हर एका वेळार कळीत आसूंक जाय. एक जाणवायन बरोलो मनीस, एक भावार्थी मनीस आपलो संबंध देवा लागीं आसा म्हूण हर एक घडी तो जाणा. हर एका वेळार तो जाणा. केदाळारी तुका आनी म्हाका अशें जावंक नजो. संसार तुमकां द्वेश करता या संसार तुमकां पयस करता जाल्यार तुमी भिवची गरज ना. कोण तुमकां पयस करता? संसार तुमकां पयस करता, द्वेश करता, या तुका पळयल्यार ताका जायना. हें आमी खंतीन घेवची गरज आसा की खंत करची गरज आसा की न्ही जाय की जेन्ना संसार आमकां द्वेश करता आनी पयस जाता पळय त्या दाळाचो देव तुका आनी म्हाका मेळोवंक घेवचो. केन्ना आमी मनशां मानू आता, संवसारा मानू आता, देव आमच्या तावन इल्लो पयसच उरता. जेन्ना पळय संसार आमचो द्वेश करता ते एक सुचाने जावन आसा. कितें जावन आसा? सुचाने. देव तुका लागीं आसा, या देव तुका मेळोवंक येवन आसा म्हणून आमी भिवची गरज ना. पळय आयका, धर्मपुत्राची कृत्या वचवर 4:11 आनी 12 आयका. Acts chapter 4:11 आणि 12 वाच. तुम्ही बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयलेलो फातर तो, पूण आतां तो खोरस जाल्या मुळ्या फातर. तिरस्कार म्हणटात वय हिंदींत. कोई भी आपणा तिरस्कार करेगा तूं खंत करची गरज ना. तुमी बायबल सगळो बायबल तुमी वाचला जाल्यार कोणाचो तिरस्कार जाला पळय मुखार तो वचून एक व्हडलो मनीस जाला. तुमी ध्यान दिलां की जुजे आसा वय मू जाकोबाचो पूत जुजे. 10-11 भाव ताजो कितें करतले? तिरस्कार आनी द्वेश करतले वय मू. द्वेश करन ताका गुलामपणांत विकलो, ताका बांयत घालो, ताका गुलामपणाच्या कामान दवरलो, जैलांत घालो, पुरा केलें. निमाणें तो कितें जालो? वचून इजिप्ताचो. कोणी तुजो तिरस्कार करता जावं तुजो भाव
तुजी बहीण तुजी कुटुंबाची कोणी तिरस्कार करता जाल्यार भियेनाका, तो तिरस्कार स्विकार कर. देव तुजें तें एक व्हडलें काम करच्यार आसा. देखून हांवें म्हणचें, तुमी म्हजो कितलो तिरस्कार करता तितलो बरो म्हणचें हांवें. देव म्हजो तितलोच उपयोग करतलो. लोक तुजो कितलो तिरस्कार करता, कुटुंब तुजें तिरस्कार करता, गांव तुजो तिरस्कार करता, देव तुका उपयोगाक घेता. देखून तिरस्कार करच्याचो गुर्त मुखार कांय तरी देव तुजें तें कामां करयता, एक पदवी दिता, एक काम दिता, एक अधिकार दिता. दाविदरा विशयान तुमी आयकलां वय मू. आवय बापाय सुद्दां तो तिरस्कार करतात पयल्यांच. समेल प्रवादी येताना 7 भावांक मुखार दवरतात आनी दाविदराय खंय धाडटात. देखून दाविदरान किर्तनांत एक उतारी बरयलें, आवय बापायन म्हाका सांडल्यारी सरस्पर म्हाका ताज्या वेंगेंत घेतलो म्हण. घेतलें की घेवना निमाणें. उपरांत पळया ताका 12 वर्सांच्या प्राय भितर ताका राय जावन माखणी केली वय मू समेल प्रवाद्या मुखांतर. उपरांत 18 वर्सां ताचो द्वेश केलो. कोणें? साऊल रायान. आतां पळय, आवय बापाय तावनी द्वेश, भावां तावनी द्वेश, उपरांत राया तावनी द्वेश. निमाणें वचून तो कोण जालो? तुमकां राय जावंक जाय गी? पुरा गुलाम जावंकूच तशें तेले गी. कोणाय की राय जावंक नाका गी. म्हाका जावंक जाय. कितें जाय जे? राय मनशा मुखार न्हय मोगाळ बाबडे. राय तुका देवान करीचे, म्हाका देवान करीचे. सर पदवेदारान राय करचें. तुका तिरस्कार येताना, तुजो द्वेश करतना, लोकांक तुका पयस करतना देव ताका तुका ताज्या हातांत घेता. कोणेय तुमचो तिरस्कार केला भियेनाकात. हांवें कोणेय म्हणजे म्हाका इल्लें सकला घाला देवाकार घाल, सौम्या म्हजो वेळ आयला, आवर टायम इज कमींग म्हणचें हांवें. कोणी म्हाका सकला घालता, कोणी म्हाका निंदा करूंक पळयता, हांवें सौम्याकार घालचें, म्हजो वेळ आयला, तूं म्हाका मेळो घेवचो वेळ आयला म्हणून. निमाणें पळया, बांदप्यांनी उपकाराक पडनातलो फातर, कान उडयलो फातरचो कितें जालो? मुल्या फातर जालो मोगाळ बाबडीनो. गेल्या त्या हप्त्यान ती फादर जेरीन सांगलें 2009 इसव्यांत आपणाक काण थंयच्यान भायर उडयलो म्हटलें वय मू. वय की न्ही? एका जाग्यार भायर उडयलो आनी एका जाग्यार मुल्या फातर जालो की जावना? लाखांच्या लोकांक उपरांत देवाची वळख जाली की जावना? भावार्थांत आयलो की येवना? आज तुमी 8 वरां पयलें धांवून येतात जाल्यार कारण तुमकां देवाची वळख जाला मोगाळ बाबा भयण्यानो. सरस्पराची वळख जायनासतना तो आत्मो सरस्पराक ताणेना. देखून 2009 इसव्यांत ताका थंयसर तावन फादर भायर उडयलो जाल्यार एका जाग्यार वचून मुल्याचो फातर जावंक आसा. देखून एक एक फावटी तुजो द्वेश जाता, तिरस्कार जाता. तिरस्कार लोकांतावन संवसारांतावन मोगाळ बाबडो. पूण देव तुजो आनी म्हजो तिरस्कार करिना, तो मोग करता. कोणाय की कितें कशें गरजेक पडनातलो म्हूण तूं भोगताय, तुका तांणी चिंतलां जाल्यार मनशान देव तुका उपयोगाक घेता. आमी भिवची गरज बिंबिरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. हांवें आतां तुमकां 2-3 दाखले दिले, आनी जायते दाखले बायबलांत आसात. कोणाचो तिरस्कार केला पळया, कोणाक भायर घाला, कितेंच न्हय म्हूण लेखलां पळया, देवान ताचो उपयोग केला. देवान ताका हातान घेतला आनी विस्मीत कामां आश्चर्यां तांचे तावन केला. मोयजे विशयान तुमी मोयजे वो आतां ल्हान भुरगो आसतना ताका उदकान सोडूना गी. वय मू ल्हान 3 म्हयन्याचो भुरगो आसतना ताका उदकान सोडला. उदकांत गेल्लो न्ही गी, निमाणें खंय गेलो न्ही गी. ताका सरस्परा देवान त्या उदकांत खंय उबारलो मोगाळ भावा भयण्यानो. इजिप्ताचो राय जालो पळया. फारावाच्या घरान तो राय जावनूच आसतलो वय मू. खुद्द मेळचे रायपणाचो द्वेश केलो आनी होगडायले, पण सरस्परा देवान परत्यान ताका राय जावन उबारलो. 40 वर्सां इस्रायल परजेचो मुखेली जावन ताका उबारलो. फाराव्या रायाने इजिप्ताच्या लोकांक ताचो द्वेश करूं ना गी. ताज्याच कुटुंबाच्या मिरनेमान आनी कोणें द्वेश करूं ना गी ताचो. पूण ताचो द्वेश केल्ल्यांक कांय बरें जालें गी. एका घडये भितर मिरनेमांक कितें लागलें? देखून देवाच्या मनशाचो द्वेश करच्या पयलीं चिंतून पळया. खरेंच एक मनशाक देवाच्या सेवकाक आत्म्यान देवान उबारला, ताचो द्वेश करता जाल्यार हात पळोवन घे इल्ले कथा पडली गी म्हणून. देव जीव आसा, तो जिवंत आसा. खरेंच एक सरस्पराचो आत्मो चलयता जाल्यार विचारून काडा, त्या सेवकाच्या खबरेक वचनाकात. तुरंत कोड लागता. दोळ्यांक दिसना जावंक पुरो, खंय तरी लागतली ती. तुज्या कुटुंबांत, जिणयेंत, कामांत, बिजनेसांत खंय तरी ती कोड पक्का लागता. तिरस्कार करा जायची, पूण कोणाचो करीची ताचो मात्र हर एकल्यांचो तिरस्कार आमी करूंक जायना मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी तिरस्कार करतना देवाचो आदार तुका आनी म्हाका खंडीत आसा की ना?
डावट आसा गी जायतो लोक संवसारांत आसा देव कोण कित्याक मागण्याक वसाजे कित्याक रितेरीक वसाजे गी म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवच्या पयलीं असो लोक आसलो खंय जॉब चॅप्टर 21:15 ऐका जॉबाचो बुक वाचवर 21:15 ओळ ऐका पळया कसलो लोक आसलो पळया जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवच्या पयलें कसलो लोक आसलो पळया जॉब 21:15 21:15 आमी सेवा करूंक जाय थंयसर पदवेदार कोण बाबा बाबा पळया एक एक उतरां पळया थोड्या फावटी म्हणटा न्ही आमी सरस्वराची सेवा करीचे ताची स्तुती करीची आराधना करीचे म्हणटाना जॉबाच्या काळार देव म्हणटा तुमी सेवा करीचे म्हणटा न्ही तो सरस्वर कोण ताचे कडेन आमी प्रार्थना केल्ले वरवीं आमकां कितें फायदो मागण्यांक गेल्ल्या वरवीं कितें फायदो रेतीरीक गेल्ल्या वरवीं कितें फायदो मिसाक गेल्ल्या वरवीं कितें फायदो पूण तांचें सूख तांच्या हातांत ना मोगाळ बाबा भयण्यानो पळया थोडी संवसारांत नास्तीक म्हणलेलीं आसात वय मो देवूच मागण्यांक वेची गरज ना रेतीरीक वेची गरज ना खंयचें गरज ना म्हणटलें आसात वय मो सूर्य कोणें रचला तो चलयता कोण पावस खंय धांवन येता न्ही गी पळया तुका आनी म्हाका देवान स्वतंत्र केला वय मो फ्रिडम दिलां गी दिवना स्वतंत्र केला वय मो इतलें स्वतंत्र केला तुवें जाय जाल्यार पाताक करयेत नाजाल्यार करी नासतना रावयेत आजना पाळयेत ह्या पाळी नासतना रावयेत वय मो पळया पाताक करचो अधिकार तुका दिला जाल्यार तूं करिना जाल्यार खंडीत तुका देवाचो मोग आसा आदेश मोडचें तुका दिलां देवान मोडयेत तुवें जाल्यारय मोडिनाय जर तुका देवाचो मोग आसा म्हणल्यार सगळ्यांक जायना कोणाक देवाचो मोग आसा तो पाताक करिना मोग आसल्या वरवीं तूं आजना मोडिना मोडयेत ताणें म्हाकाय आतां परवणगी दिला परमिशन दिलां देवान तुवें मोडयेत पूण हांव मोडिना कित्याक म्हाका ताचो वा एक मोग तुका आडयता जाल्यार पाताक करतना मोग तुका आडयता जाल्यार आजना पाळतना तूं कितलो ज्ञान भरलाय म्हणून चिंत कितलो भरतलो मुखार तुका चिंत विस्मित कार्यां तुजें तावन तो करतलो असल्या मोगान तो जियेताना पळया सूर्यो देवान रचला पूण ताका स्वतंत्राय दिला गी फ्रिडम दिला गी तुका आनी म्हाका फ्रिडम दिला न्ही गी सुर्याक फ्रिडम दिला गी सुर्यान केदार म्हणून चिंतेत गी आज हांव उठाना फाल्यां उठता म्हणून सुर्याक फ्रिडम दिवना चंद्रिमाक फ्रिडम दिला गी ना आतां आमी एक बी घालता मातयेंत वय मो त्या बी एक फ्रिडम दिला गी बी चिंता गी हांव 2 वर्सां उपरांत भायर येता म्हणून बी एक फ्रिडम दिना तुवें घाल्ल्या फुडलें उदक घाल्ल्या फुडें टुंक करून भायर येवंकूच आसा तिणें कोणाय की फ्रिडम दिवना मोगाळ भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका ताणें फ्री वील दिलां फ्रिडम केला आनी असलो मनशाचो गर्व पळया हंकार पळया कोण तो सर्वेस्पर ताच्या प्रत्वेचेर उबो आसा सांगतलो आसा गी ना सांगतलो उबो खंय आसा त्या सर्वेस्परान रचलेल्या प्रत्वेचेर उबो आसा त्या प्रत्वेचेर उबो रावन कोण तो खंय आसा तो कित्याक ताची स्तुती करीची कित्याक ताका महिमा दिवची मनीस कितल्या मूर्खपणांत आसा पळया जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या पयलीं असलो लोक आसलो जेजू क्रिस्त संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत शास्त्री फारिजेव याजक कशे आसले कितें उलयतले ते जेजूक ताणें सत मानलो गी ताका मान दिलो गी गौरव दिलो गी देवाचो पूत म्हूण ताची स्तुती केली गी पळया कोण तो अब्रामाक आमी वळखता मोइजेक आमी वळखता वो कोण कोणी म्हणी हांगा आसल्या पैकी असले कोणाकी उतार आसा की कोण तो सर्वेस्पर म्हणून ना न्हू पळय आमी खालती आमी भोळी आमकां देवान ताची वळख दिला आनी खालती केला आमी जाणाव तो आसल्या वरवीं सूर्य भायर येता वय मू तो आसल्या वरवीं पावस येता देव आसल्या वरवीं आज देवाची रचना आसात रुखां आसात झाडां आसात सुकणीं सावजां ह्या मनजाती आसात ह्या मासल्यो आसात हे सगळें आसा मोगाळ भाव भयण्यानो जेजू क्रिस्तान येवन आज तुका आनी म्हाका खऱ्या देवाची निजा देवाची वळख दिली वय मू आनी आसा सर्वेस्पर म्हणून आमी ताका महिमा दिवची म्हणून कितलो गर्वी हंकारी क्रूरी लोक आसलो पळय संवसारांत मोइजेच्या काळार नातुल्लो गी कोण आसलो आंध्रू आसलो गी मोइजेच्या काळार कोण सर्वेस्पराक विरोध आसलो फाराव राय इजिप्ताचो राय कितें म्हणटा तो कोण तो सर्वेस्पर हांवें ताची स्तुती करूंक निर्गमनाचो बूक अवस्वर 5 पळया ताच्या मंत्रां तंत्रांच्या बळान ताच्या जादू विद्येच्या बळान ताचें उलोवणें पळया हंकारी पळया
Exodus chapter 5 verse 1 and 2 was. मोइचे आनी आरोन फाराव्या लागीं गेले आनी तांणी ताका म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव, अरण्यांत तूं एक उत्सव संभ्रमच्याक म्हज्या लोकांक वचूंक सोड. फाराव्यान जाप दिली, कोण तो सर्वेस्पोर? हांवें ताका कित्याक आयकूंक जाय आनी इस्रायलितांक कित्याक वचूंक सोडूंक जाय? कितें म्हणटा? कोण तो? सर्वेस्पोर. पळया, म्हळ्यार हंकार जाणवायांचो, हंकार ग्रेस्क्याचो, हंकार पदवेचो थोड्यांक देवाक वळखूंक दिना, खलते जावंक दिना. पूण ह्या रायाचो नाश जालो की जावना, मागीर ताज्या सैन्याचो नाश जालो की जावना न्ही. देवा मुखार उबे रावन देवा मुखार आमी हट्टी गरबी जावन जिखोवंक जाता की. कितले जाण उबे रावले, कोणाय की कांय बरेपण, पूण खालत्यांक बरेपण जालें की जावना. देवाचेर विश्वास दवरून जियेतल्यांक ओडोली बाबान सांगलें न्ही की एकलो मात्र न्ही, सगळें कुटांब बाचाव जातलें म्हणलें. Acts chapter 16 verse 31 नायका, दमदरची कृत्यां वर्स 16 वळ 30 आनी 1. एकलो न्ही, एकले न्ही, सगळें कुटांब बाचाव करची ती भासवणी देवाच्या उतरांत आसा. तांणी म्हळें, सुम्याचे सुचेर बावार दवर, तो वूळ तूं बाचाव जातलोय, तुजे घरानय बाचाव जातलें. हाका बरो धाकलो मैजेचोच आसा. मैजे दिसान दीस वचून पारावार लागीं कितें म्हणटलो? देवाच्या परजेक स्तुती करूंक वचोंक सोड म्हणटलो वय मू. पूण तो सोडटलो की? सोडटलो. कोणाक सोडटलो? एक दीस म्हणटलो भुरग्यांक मात्र सोडता वय मू. आनी दीस कितें म्हणटलो? तरणाट्यांक मात्र सोडता. आनी एक दीस म्हणटलो बायलांक मात्र सोडता. आनी दीस म्हणटलो दादल्यांक मात्र सोडता. म्हणजे आयकतलो की? भुरग्यांक मात्र सोडता. तर आज भुरग्यांक घेवन येता म्हणून तो घेवन आयलो की ना? तरणाट्यांक मात्र सोडता. खाली तरणाट्यांक तो घेवन आयलो की? या दादल्यांक स्त्रियांक तो घेवन आयलो की? निमाणे कोणाक घेवन आयलो तो? सगळे इज्रायल परजा घेवन तो भायर आयलो. पळय, आनी तूं सत पळया कशें एक सत आटापोवन आसा पळय. तूं एकलो मात्र न्ही, तुजें भुरगें न्ही, तुजें बायल न्ही, तुजें पती न्ही, सगळें तुजें कुटांब सरस्पर ताज्या पुता मुखांत रक्षण दिवंक अशें येता. जेजून म्हणलां देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हणलां वय मू. कित्याक देवाचेर आनी जेजूचेर दवरीची? पळय, ದೇವರಿಂದ ಈ ಲೋಕ ವೈಮು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನಿಂದ ರಕ್ಷಣೆ. आता सगळो संसार कोणेर आसला? सरस्परा देवार आसला वैमू. पूण रक्षण तुका आनी म्हाका कोणा जावन आसा? जेजू मुखांतर आसा. जेजून तुका आनी म्हाका रक्षण दिवन बापा सरशीन होरी जे संवसारांतलो आत्मो तुजो आनी म्हजो कितें करचे? सोडयची. ही पदवी कोणाक दिला बापान? ताजे क्लच पुताक जेजूक दिला. देखून जेजून म्हळ्यार देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. देवान तुका आनी म्हाका सगळें रचून दिलां. पूण जेजू तुका आनी म्हाका पळया बापान जीव दिला. जेजू त्या जिवाक तुज्या म्हणजे कितें दिता? रक्षण दिता. ह्या संवसारांत रक्षण दिता. तूं हो संवसारीक कूड काबार जाल्या उपरांत त्या जिवाक रक्षण दिता की जियेना? आमी जियेता सदांकाळ वैमू. हांव जियेता एक दिसाक गी, एका वर्साक गी, हांव जियेता 70 वर्सांक गी, हांव जियेता सदांकाळ ससनाच्या ससनाक हांव जियेता. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आज तुजो आनी म्हजो भावार्थ खाली खावंक मेळटा, जेवंक मेळटा, लंडनची विजा मेळ्ळी, दुबयची पॅकेज मेळ्ळी, वचो भावार्थ परो गी. हो भावार्थ आमकां पावता गी. या हो भावार्थ तुका आनी आमकां बचाव करूंक शकता गी? बचाव करूंक शकना म्हणटा. निर्भागी म्हणटा देवाचें उतर. खाली संवसाराचेर, ह्या संवसारी वस्तूंचेर मात्र आमकां दोळ्यांक दिसच्या वस्तूंचेर जर आमकां भावार्थ आसा, आमी कितें म्हणटा देवाचें उतर? आमकां निर्भागी म्हणटा. जायते पडे तुमी आयकलां, परत्याने पडे आयका. 1 Corinthians chapter 15 verse 19 कोरिंथकारांक पयलें 15 19 वळ. खाली ह्या संवसारी वस्तूंचेर, दिसच्या वस्तूंचेर जर आमी भावार्थ दवरला, तो सारको भावार्थ न्ही म्हणटा देवाचें उतर. ही जिणी मात्र लेकून क्रिस्ता ते आमी बरोसो दवरता जाल्यार आमची गत हे सगळा प्रास चड निर्भागीपणाची. पळया, पाऊल कोरिंतांत सुवार्ता प्रगट करूंक वेता वय मू. कोरिंताच्या लोकांक सुवार्ता प्रगट करूंक वेता. तांकां भावार्थ आसा, देवाचेर पातयणी आसा. कसली पातयणी जाणान की तुमी? ह्या संवसारांत आसतना तो खावंक दिता, जेवंक दिता, घर बांदूंक दिता, आमकां बेसाय दिता, काम दिता, असलो मात्र भावार्थ आसा. हें जिवीत काबार जातेर परत्यान आमकां पुनर्जीवनपण आसा. जेजू आमकां बापा सरशीन व्हरतलो, आमी सदांकाळ जियेतल्यांक हो भावार्थ तांकां नातुरलो. समजता मू? आतां ह्या संवसारांत थोडो लोक आसा की ना,
खावचें जेवचें आनी मरचें उपरांत कोणें पळयलां गी म्हण तसलो भावार्थ त्या कोरिंतांत आसल्यांक पूण सांत पावलो म्हणटा खाली असलो भावार्थच तुमकां आसा जाल्यार आमी कोण आमी भागी न्ही आमी निर्भागी म्हणटा पूण मोगाळ बाबा खरो भावार्थ म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार हें संवसारीक जिवीत इतलेंच न्ही हें संवसारीक जिवीत अखेर जाल्या उपरांत आनी एक जिवीत आसा जेजू सवें हांव सर्गींच्या राजान जियेतलो बापा सवें जियेतलो आनी देवाच्या दायजाचो वारीसदार हांव जातलो हो खरो भावार्थ ते आतां दोळ्यांक दिसता गे आमच्या तुमी आयकतात वय पूण दिसता गी दिसना तातूंच 12 तावन 14 आयकोवया 15 12 तावन 14 वास सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या तोड्यांनी मनशे कशे पळया ते कितें तांचो भावार्थ कितें म्हळ्यार खावचें जेवचें न्हिदचें आनी एक दीस आमी मरतले पूण क्रिस्त मेला तो जिवंत जाला तशें आमकांय जिवंत उठयतले देवाच्या राज्यांत आमी पावतले असलो भावार्थ तांकां नासतलो पूण आमकां आसा गी ना आमचें संवसारीक जिवीत लास्ट गी न्ही मरण आसा कोडीक वय पूण आमच्या आत्म्याक मरण ना परत्यान आमी जिवंत जातेल्या आनी देवाच्या राज्यांत आमी जियेतल्या सस्तीक जिवीत आमकां आसा म्हणचो हो भावार्थ कोरिंतांतल्या लोकांक नासतलो मुखली वळ कितें म्हणटा मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना जाल्यार तर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ पळया हांगा आसले आतां तुमी हें उतर आयकतलीं कोणी तुमी परत्यान मेल्या उपरांत आमकां जिवंतपण ना क्रिस्ती जिवंत जावना म्हाकाय तें जिवंतपण ना म्हणून तुमी चिंता जाल्यार हो संदेश तुमकां कितें जावन आसा व्यर्थ म्हणटा ही शिकोवण व्यर्थ म्हणटा बदलाक म्हजें इतलेंच जिवीत न्ही परत्यान म्हाका जिवंक आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें म्हजें थंय सत जाता म्हण आमी पत्तेन येता हो भरवसो निरीक्षे म्हणटा आमी हें आसा जाल्यार मात्र आमचो भावार्थ सारको भावार्थ खाली खावचो जेवचो हो सारको भावार्थ तुमी जाणा न्ही वेचीक पूत आसले वय वेचीक बापायक 2 पूत आसले वय वेचीक पुताची वापार एक पूत बापाय सरचें आसलो आनी एक पूत पुरा वांटो घेवन बापाय तावन पयस वेता वय निमाणे तो पाटी येता खंयच्या हर्तार तो पाटी येता निमाणे पयशे पुरा खर्च जाले वय ग्रेस्काय पुरा गेली वय निमाणे कितें चिंता की म्हणल्यार म्हज्या बापायच्या घरा कितले जाण खावन पिवन दोश आसा आतां ताच्या पोटाक ना भूक लागला निमाणे ताणें पाटी येवचें कित्या खातीर भुके खातीर जेवच्या खातीर पाटी येता आतां थोडो लोक आसूंक पुरो मुलकी गेल्या दनपाराक जेवणाचें कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून जेवण एक पक्का आसा म्हणून न्ही तो सारको भावार्थ गी हांव हो सारको भावार्थ न्ही म्हणटा जेवण मेळटा वय जेवण जायचें वय कुडीक पूण हो सारको भावार्थ न्ही म्हणटा देव तुज्यान म्हज्या गरजां खातीर येवना देव तुज्यान म्हज्या जिविता खातीर येयला देव कित्याक आयला गरजो पुरो करूंक देव येवना तुका आनी म्हाका सासणाचें जिवीत दिवंक देव आयला मरण आसा गी ना खंय गेल्यार आसा गी ना मरण खंयच्या गांवांत गेल्यार चुकता गी तुका आनी म्हाका हांवें एका शिकवणे देपडी सांगलें एकल्याची सासू माय इज्रायल मेली खंय इज्रायल मेली खंय अंतरली इज्रायल तावन फोन आयलें जावयांक अळे अशें अशें जालां तुमची माय अंतरला हांगा मरण करचें जाल्यार 50,000 रुपया जातात इंडियान दवरचें जाल्यार 3 लाख जातात म्हणून कितें करचें जाय तितल्या वेळार सांगता म्हळें मागीर परत्यान हाणें फोन करून सांगलें खंय ना तिका थंय पुरचें नाका इंडियाकच धाडा म्हणलें खंय ताणें परत्यान म्हणलें खंय हांगा पुरल्यार 50,000 भितर जाता कित्याक 3 लाख कशें तें म्हणटाना जावयान म्हणलें खंय ना ना हांवें हिस्ट्री वाचल्या हिस्ट्री हांवें आयकला थंय पुरल्यार 3 दिसांनी परत जिवन जातात खंय म्हणून खंय पुरल्यार इज्रायल पुरल्यार 3 दिसां उपरांत कितें जाता खंयच्याय कारणा खातीर तें परत्यान येवंक नजो भायर देखून हांगाच धाडा म्हणून थोडे जाण इज्रायल वयता ते ऑस्ट्रेलिया खंय आमकां मरण चुकताय ना चुकाना मोगाळ भाव भयणीनो ओडोला हांवें सांगलें रतन टाटा उरलोय कितली ग्रेस काय आसा कोणाय की ना ग्रस्त मनशाकी चुकाना दुबळ्याकी चुकाना पूण सासणीक जिवीत सगळ्यांकी आसा गी ना आसा हें तुमी सत मानिना जाल्यार तुमी आयकूंची सुवार्ता व्यर्थ म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो देखून देवाचें उतर आयकूंक येता जाल्यार एक भरवोस आसूंक जाय तो भरवोसो कसलो म्हजें जिवीत हांगा काबार जायना देवाच्या राज्यांत म्हाका जिवंक आसा सासणाचें जिवीत तुका आनी म्हाका दवरलां ह्याच भावार्थाक आमी साक्ष दिवया ह्याच भावार्थांत आमी जिवया मात न्ही हीच देवाची खरी वळख आमी हेरांकी दिवया ह्या जिवितांत आमी भागीदार करया हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्यांकी फावो करून दी म्हण आमी मागया
बाप्पाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.